ಲೋಕಗೀತ ಜಾನಪದ ಗೀತೆಗಳು ತಚ್ಕತೀರ ಮುಕಾವೇಲ್ ಸೆಷನ್ ಆಕರ್ಷಕ ಲೋಕಗೀತ ಗಾಯನ तुमक सगळ्यांके आव्हान पास लोकगीत म्हळ्यारी ते फक्त आमगेले पूर्वजांनी गायल राग मात्र नाही ते आमगेले भुंयचे आवाज नित्य जिवनांतुले ताळ आणि आमगेले संस्कृतीचे जीवनाडी सोल ऑफ अवर कल्चर इज जानपद गीत पिळगेतुल्यान पिळगेक आईल भावना संघर्ष आचरण बुद्धी हे सगळे लोकगीतांत आसा आता मी हांगा प्रकट करू वताची ते लोकगीता विशय विसरूनच आम्ही सगळ्यांनी मुखारसून वत वचूक आमगेलो टू म्हणून विशयांत आश करताची मानस ते सोयऱ्यांक वेदिकेरी आपोवच्याक आज मिगेल सौभाग्य आसा सुरवेक हे कार्यावळी समन्वय करचे आमगे सगळ्यांले मोगाचे अध्यक्ष जावन आसा तांतू AIR ऑल इंडिया रेडिओचे प्रसिद्ध कलाविद जावन आशिल्लींची श्रीमती शकुंतला आर किनेमाय तुम्ही वेदिकेर येवका म्हूण निमगून घेता धन्यवाद तशीची अनेक आमगेले आदरणीय आणि मलगड मनीषी श्रीमती मरोळी सबिता कामत माई तुम्ही वेदिकेर येवका समुदायाचे लोकगीत प्रस्तुत करताची तशीची कॅथलिक ख्रिश्चन समुदायाचे लोकगीत प्रस्तुत करूक श्रीमती जूलियट फर्नांडिस मॅडम काइंडली प्लीज वेदिकेर येयाची येवका म्हणून विनंती करता कुडाल देशस्थ आद्य गौड ब्राह्मण समुदायाचे लोकगीत प्रस्तुत करूक डॉक्टर विजयलक्ष्मी नायक तुमकांय हांव वेदिकेर येवका म्हणून विनंती करता आणि कुडबी समुदायाचे लोकगीत प्रस्तुत करूक श्री नारायण नायक तुमकांय कृपा करून वेदिकेर येवका म्हणून विनंती करता वेदिकेर आशिल्ल्यांक आणि वेदिके येद्र आशिल्ले तुमकांय ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करता आणि बशिल्ले साधकांक पुराय रमेश नायक माम तुम्ही फूल दिन आव्हान करता म्हणून विनंती करता धन्यवाद रमेश माम आता शकुंतल माई तुम्ही अध्यक्ष मुखार घेता वचस सगळ्यांक नमस्कार आणि गोष्टींत भाग घेवच्या आशिल्ले सगळ्यांक नमस्कार 40 चड कोंकणी उपभाषा पंगड आसूत तसल आमगेले कोंकणी भाशेचे प्रातिनिधीक जावन 4 उपभाषा पंगडाचे लोकगीत प्रस्तुती आता तुमचे मुखार जावचेस आजी बरी लोकगीत गायन ऐकूच मात्र नाही आमगेले पूर्वजांगेल ध्वनी आम्ही ऐकूचे मनान मन आकोरून घेवचे एक प्रमुख काम हे गोष्टींत जावचेच परत एक वेळ आमगेल पूर्वजांक पुराय हे लोकगीत गायनाद्वारे आम्ही उडगास करूया लोकगीत म्हळ्यार जानपद गीत म्हळ्यार गीत म्हूण न्हय तावळे मी पर्यंकर सर ऐकले बरी गीत मात्र न्हय नाटक आसा पुरो आमगेले खंयचेय परबेचे आचरण आसा पुरो नाटक आसा पुरो कसले ते पूर आमगेले जानपद परिधी भितर येता तसल हांतू आज आमी लोकगीत मात्र विंचून घेवन एक हे गोष्टींत प्रस्तुत करताची हे पुस्तकांत बरयलेले साहित्य न्हय मस्तकांत बरयलेले साहित्य सुरवेक मस्तका येवन परत कोणगी पुण्यात्मानी
पुस्तका काही देमयलेलं आसा आमगेल्यान तू श्री संतोष कुमार गुलवाडी हांणी ताता तिंगण म्हणून एक बुकान तू आमगेले बाळ गीत पुरायताना एक संरक्षण करचे काम केला. तशीच आमगेली ज्योत्स्ना कामत तांणी सुर्ग्या सर म्हणलेले एक पुस्तकान तू आमगेले विवाह संबंधी मस्त ओवियो असल पुरायताना एक संरक्षण करचे काम केलेलं आसा. तसले तोंडासून तोंडाक दांटून पिळगीसून पिळगीक आयिले जीवन वावराचे एक साहित्य सुरेख पद सांगू शिकलो आमगेलो मालगड मनुष्य. मागीर तांणी बरोवच्या शिकलेची तेतून जानपद साहित्य आमगेले जीवनाचे सुरवेची भास. जानपद संगीत किती कतिरी उगम आयले म्हळ्यार आमगेले कामाचे कसले थकावट दूर करूंक म्हळ्यार आमी कन्नडान कसो आयास म्हणटाची ते दूर करचे खातीर जानपद साहित्याचे उगम जाले. आनी गद्यान तूं ಒಟ್ಟು काम करतना एक पद म्हणून एक लय मेळका म्हणलेल्या कारणाकय जानपद साहित्य उगम जाले. देवाल प्रार्थना करूंक तशीच आमगेल संतोष वांटून घेवच्याक आमगेल दुःख उणी कोण घेवच्याक विसरूक आमी जानपद पदाचे हाका आधार घेतलो. तशीच सकट वचून खंयचेय भाशेचे आज तुमी जानपद आयकू पुरो जाल्यार तांतूं प्रमुख जावन आवसून चेरडा पळ्यांगान जोय काडचे ते एक साहित्य प्रमुख जाता. भास म्हळ्यार उपभास दुसऱ्याच्या पुरो जाल्यार तांतू भितरी आमकां मेळची तसली एक मातृत्वाची एक शक्ती ती एकीची. तशीच आमगेले वार्डी कशा पुरो म्हळ्यार लग्न आनी परब अशा पुरो ताजी पुराय संभ्रम भोगूकय आमी जानपद गिताचे आधार घेतलो. तशी आमगेल जिवना प्रती एक क्षणांतूय जानपद साहित्याचे उगम जाला. आज आमी हांगा GSB कॅथोलिक क्रिश्चन कुडाल देशस्थ आद्य गौड ब्राह्मण तशीच कुडबी समुदायाचे जानपद पद आयकू आसत. आता श्री नारायण नायक गोळयंगडी हांणी कुडबी समाजाचे मुखंड जावन सुमार 25 वर्स तकून समाजाचे सेवा करतर आसाची. प्रस्तुत कोंजाडीचे सरकारी प्राथमिक शालाचे शिक्षक तांणी शिक्षण विभागाचे संपन्मूल व्यक्ती कर्नाटक राज्य कुडबी समाज संघाचे स्थापक कुडबी समाजाचे विविध संघ संस्थेंतू वेगवेगळे हुद्देंतू तांणी कार्यनिरत विश्व कोंकणी केंद्राचे विश्वस्त मंडळीचे जोते कार्यदर्शी जावन सेवा करतर आसाची. आता श्री नारायण नायक गोळयंगडी तुमचे मुखारी कुडबी समाजाचे जानपद गीत प्रस्तुत करतात. सगळ्यांना नमस्कार. युगिनानाशक विनायक कुलदेव मल्लिकार्जुन मामायक प्रार्थना कनगीन विषय सांगितले में आम्ही उडुपी विभागाले कुडबी समुदायक एक प्रतिनिधी जाण इंगेलेलो हा. कुडबी म्हळ्यार अर्थात विषय केला जन परिचय ना आता कसे एक 2 मिनिट परिचय करता. कुडबी म्हळ्यार कृषी म्हणून अर्थ. कृषी आधारित जीवन पद्धती गिनल्ले कुडबी जाती. इंगली जीवन पद्धती परंपरे आचार विचार संप्रदाय आचರಣೆ ಪೂರ್ತಿ ಜನಪದಿ ಆಸ. ಮೋಸ್ಟ್ಲಿ ಸಿಟಿ ಸೈಡ್ನ ಗ್ರಾಮೀಣ ಪ್ರದೇಶಕ್ಕೆ ಹಿಂಗೆ ಜೀವನ ಆಸ. ಹಿಂಗೆ ಜೀವನ ಪೂರ್ತಿ ಜನಪದೀಯ त्या जोकाली हाडी आसपुरा बात कांतो गाणी आसपुरा आणि कृषी संबंधपट्ट गाणी आसपुरा वैडकी गाणी आणि आरती गाणी आणि या विराम कालक बरेच मग एक विचार आलेले त्या गाणे रामायण सांगतेले महाभारत सांगते या पुरा मुखाल्लेले त्यान तेगोन ते उणदे येत गेला. आणि ते ಬಹುಶಃ ಶಿಗ್ಗುಮು ಹೋಳಿ ಹಬ್ಬ म्हणून सांगते त्या एक 1000 वर्षದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಅದು ಕೂಡ त्या वरून गेला हा. त्या पुरा सांगवाना एक मुगे कॉन्सेप्ट हाक 5 दिवसाक शिग्गुम खट्टेगो गाणी येते त्या एक हिंग प्रस्तुत करको एक तयारी मुगेने आलेला असा. बा मुख्यवाद आमगे शिग्गुम स्टार्ट करताना देवाल सरंगी आणि देवा खेळ आणि घुमटाटा घुमटाकू 3 प्रकार आते. भोवरी तळी
आणि कंत्री तळी ही भिन्न भिन्न आसा. हांव तेंका पुरोच परिचय करून डायरेक्ट गाणें सांगूक वयता. मुख्यतः हांगेलें एक प्रार्थना गीत म्हूण आसा. एक स्टार्ट करतना शिगूम जावं द्या करता ते स्टार्ट करतना एक स्टार्ट गीत आहा. त्या स्टार्टिंग गीत सांगून प्रारंभ करता. घुमट इतले घुमट गिनलं तर गिनोव कनवे हे सान घुमट हा. ಗ್ವಾಯ ತಂಕೋನೋ ಎಲೆಗೆ ಮಯೇ ಕಸೋ ಬಂದೋ ಯಂಗಣ ಉಬೇರ ಬೆಲ ಗ್ವಾಯ ತಂಕೋನೋ ಎಲೆಗೆ ಮಯೇ ಕಸೋ ಬಂದೋ ಯಂಗಣ ಉಬೇರ ಬೆಲ ಬಂದೋ ಎಂಗಣ ಉಬೇರ ಬೆನೋ ಚಾರೇ ಸ್ವಕ ಕಟೇದರೆಲ ಚಾರೇ ಸ್ವಕ ಕಟೇದರೆನೋ ಪೋಯಲೆ ಗ್ರಸ್ತ ಸಾಂಗನು ಅಳ ಪೋಯಲೆ ಗ್ರಸ್ತ ಸಾಂಗನು ಅಣೋ ಪೋಯಲೆ ಗ್ರಸ್ತ ಅತುದು ವೆಲ ಪೋಯಲೆ ಗ್ರಸ್ತ ಅತುದು ವೆನೋ ಚಾರೇ ಸ್ವಕ ಕಟೇದರೆಲ. या गाणी व्हडले ओड आसा. पुरो सांगना एक दोन दोन गाट सांगून एक जस्ट परिचय मात्र दितात. टायम वेळ उण हा आणि हे गाणे सिंगल पर्सन सांगत न्हू. हे गाणे सामुहिकतान तांडा जावन सांगतो गाणे. मुखार सांगते मागुरे तिथले जन मागूर सांगते. घुमटा गाणे घुमटले मनीस घुमटा गाणे सांगते. मागीर ताळगिनले मनीस तेंतू रिपीट करताय. त्या शैलीन येवको आणि शिगमे संबंधपट्ट 5 दिसा कजे विषय राहा त्या मात्र हिंग प्रस्तुत करता. आणि ते एक हंगे शिगूम स्टार्ट जातना एक देवाल सरंगी म्हणून जाता. त्या देवाल सरंगी स्टार्टिंग शिगमेले त्यान ते तुमगे मुखार प्रस्तुत करूक इष्ट पडता. एक देवाल सरंगी एक काल गंट 10 मिनिट 15 मिनिट घेवन पुरा. हांव पुरो सांगना हे दोन गट सांगून तुमके एक परिचय करतो एक काम करता. पतळे अंगण संगत मुझे देवानी बेताल के देवानी उदोड़ो दिलावो बेताल के देवानी उदोड़ो दिलावो सृष्टि रसल भूमि भूमि आळो दिलावो सृष्टि रसल भूमि भूमि आळो दिलावो सृष्टे संगलो भूमि आळो द्यारावो सृष्टी संगलो भूमि आळो द्यारावो मधु मागेरेलो केळू मांडेलो मधु मागेरेलो केळू मांडेलो सदना देवानी तायगारल्लावो सदनी देवानी तायगारल्लावो कैरो मड्डे देवो उपुदल्लारन्नावो कैरो मड्डो देवो उपुदल्लारन्नावो अणवरे करे रमजा पणियागे अणिरे करे रमजा पणियागे पल्लावा सौदा कल्ले एकी तोणी ओ सल्लावा सौदा कल्ले एकी तोणी ओ ती तोणी देखले बाळुका मुणाता इसुपर देवनी गंतल गोडो. ಪುಸ್ತಕನೇ ತಿಂತು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಸಾತ್ ಎತ್ತ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ದಾಟ್ ಎತ್ತ या पुरा संगुवನ್ನ अंतरिया देवाला एक सरंगी एक सामान्य सरंगी म्हणून राहता. एक कोला स्टार्ट करताना नेहरा कोला स्टार्ट करणे मुख्य एक सरंग सांगते. या सरंगी नाम भाषा हे 2 गाठ सांगतात. असतना पुराडवर रे पांडोर ढकलव असतना पुरा सवेड रे पांडोर ढकलव पांडवा राज रे कले पावलव पांडवा राज रे कले पावलव कले पैनी पण
पांडवा गेले वनावास यो कले पैनी पांडवा गेलो वनावास वो वनाचा वैस येळ सरी मोडल वो वनाचा वैस वेळ सरी मोडल वो ಏನಾದಲ್ಲಿ ಪುಂದೆಕ್ಕ ತೋಣಿ खेळताय तोण्या संबंधपಟ್ಟ द्यावा खेळ आणि कोलाटाक तोणे खेळते तुका सोग्गा तळो डोंगरी तळो आणि कंत्री तळो म्हणून जाता हे दोन घाट सांगता आणि ते देवा तळल्या भांप्राया मद्रसराया कोंकण मते जग्गोराया भांप्राया मद्रसराया कोंकण मते जग्गोराया कदू पतर संतळा देव बसिलो मुकुराळा कदू पतरो संतळा देव बसिलो मुकुराळा भूर सवण उडून गेल रे तळण मुळेन पणाच गेल रे भूर सवण उडून गेल रे तळीन मुळेन पणाच गेल रे कुंकुंचे मेळ्याला पिल्लीमान खेळ्याला कुंकुंचे मेळ्याला पिल्लीमान खेळ्याला गंगेतानो अಳ್ಳೆ पडण्याची परते तुळचे माये तुळीचे त्याचे बेंडो माने मांडेलो केळो स्वामी नैला रे बेंडोरा ताळो गंगेतानो अಳ್ಳೆ पडण्याची परते तुळचे माये तुळूचे बेंडो माने मांडेले केळो स्वामी नैला रे बेंडूरा ताळो या देवाले खेळ आणि ते सोग्गा तळायला तो चार संगीताळ म्हणून सांगताय मावळे रुक्कादल्लो ब्रह्मावती पारिजात पूಲು मळे रुक्मावती मावळे रुಕ್ಕುದಲ್ಲೋ ब्रह्मावती पारिजात पूಲು मळे रुक्मावती सवळा सासू सोडुवा दैले तळ्याकू नुगुटले बोरो बल्ले कृष्णानी सवळा सासू सोडुवा दैले तळ्याको नुगटले बोरो बल्ले कृष्णानी नेक्स्ट बोरी तळ हौलियो नंदा हौलियो पिटोरू करता तुझ्या मौलियो हौलियो नंदा हौलियो पिटोरू करता तुझ्या मौलियो समटी किमटी कडियाला कडिया खेळ कडियाला समटी किमटी कडियाला कडिया खेळ खडियाला ಹೊನ್ನ ಪೊಳೋ ಕಂಬ್ರೋ ಲಾಗೋ ಹೊಂದ ಸಣ್ಣನೋ ಜಾಯ್ ಹೊನ್ನ ಸಣ್ಣನೋ ಜಾಯ್ ಮಲ ಹೊನ್ನ ಸಣ್ಣನೋ ಗಾಯ್ ಹೊನ್ನ ಪೊಳೋ ಕಂಬ್ರೋ ಲಾಗೋ ಹೊನ್ನ ಸಣ್ಣನೋ ಜಾಯ್ ಹೊನ್ನ ಸಣ್ಣನೋ ಜಾಯ್ ಮಲ ಹೊನ್ನ ಸಣ್ಣೋ ಗಾಯ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕಂತ್ರಿ ಕಳ ಕೊಲ್ಯ रे ಕೊಲ್ಲೆ तू कपू काऊ गेला कपू काऊ गेले कडे वगरे पणू मेला कोल्या रे कोल्ल्या तू खपू काऊ गेला कपू काऊ गेले कडे वगरे पणू मेला नमो नमो ಹೇಳುವ ಎಂಟು ಕಂಡೋನ ಕೈರವರು ಪಾವನ ಕೇಳೋ ಅರ್ಜುನ ನಮೋ ನಮೋ ಹೇಳುವ ಎಂಟು ಕಂಡೋನ ಕೈರವೈರ ಪಾವನ ಕೇಳೋ ಅರ್ಜುನ वटवली सवरे लाल परिबाय वटवले सवरे लाल परिबाय सबक गजला ओढले नरीबाय सबक गजला ओढले नरीबाय याय तुला कोलाटाला आणि ते शिगमेला भाಳ विशेष म्हणल्यार शिलोपी नेमाना आणि पन्नासरंगी हागो आसा इंतू वेरायटी हे पुऱ्या घुमटना एक देवाल गाणें आणि देव इबकोतल गाणें दर्शन दर्शन त्या गाणें सांगा सांगात दर्शन येता ते पुरा गाणें आसा ते देवाल होगले की ना म्हण सांगना ते मस्त ना बा शिलोपी म्हण राहता एक इंतूल एक सात तुम्ही एक परिचय जाऊ द्या म्हणून
मेघना म्हणलं सकले ते तिगण देव एका वळीर बसिल्या एकवळे रे देव बसिल्या बिलबाणगीन चलून गेल्या गिरी पर्वतरी बोदरीतान 5 पट्ट्या भरत्या वाघ देखिलो बिलबाण कड्डून मल्लो वग्गा वैरो वाघ पडलो दर्त वैरो पिराण सोडले वैकुंठ वैरो कंबर कट्टे सूर कड्डून गल्ले वग्गा वैरो याक पै दवला दर्ते वैर योग पै दवला वग्गा इद्या वैर ता वग्गला आंट पींत कड्डून बिलबाण नैलो तो बिलबाणगीन गेल्लो लगबंद तळाक नैलो सद्दु संपूर्ण दल्लो तेणी कल्लो गणसा पुद्दो अरे दद्दुनी का कल्ल्या पान ईड मुट्टा गेल्लो तीळ तंदूळ वंटीर गेल्लो कोईंत कुराड कंदार गेल्लो अष्टावान चल्लोन गेल्लो पन्नानी पान सोडिल्या वन्नानी वान सोडिल्या सक्लादी कैरामुड रूक देखिलो सल्लून गेलो रुक्का मुळे रे पन्ना ईड धरतीर दवल्या तीळ तंदूळ रुक्का वैर गेल्ल्या दोन्ही अति नमस्कार कल्लो एक गई मल्लो सक्कल दल्ले 2 गई गल्ले रोसान दल्ले तंड बुद्धीन 3 गई मल्लो रुक पडलो धरतरी वैरो ताळ पडलो उडसरा दिक्का मूळ पडलो पुडसरा दिक्का ताळन ताळ सोडल्या मुळान मूळ सोडल्या मध्य करिया कडिलो कोड्रे नल्लो 4 पट्ट कल्लो 8 पट्ट कल्लो 10 बर तोनिया कल्लो त्या दान दुनिया गीन गेल्लो कडवर कडेले गुडग्रान बोण दिल्लो 3 देवा चित्रा बरेलो अरे दोनी क्या कल्ल्या योग दो तोनिया गुरु दिल्लो योग दो तोनिया गिरु शिष्या दिल्लो दादो तोनिया दा गड्ड्या दिन गुरुवा खेळालो याले शिलोपी म्हणून सांगते नेक्स्ट एक 50 सरंगी याक पन्ना करपल्ले ಅಂದ್ರೆ ಏಕು ಪಾನ್ करपले तसेच एक देव उत्पत्ती येतो ಒಟ್ಟು ಈಸ್ ದೇವ ನಾವು ಈಸ್ ದೇव ಅಂದ್ರೆ रे ಮುಖ ಏಕು ಪಾನ್ गलतसे एक देव याक पन्ना करपल्ल्या ब्रह्मा देव दल्लो 2 पन्ना करपल्ल्या महिषा देव दल्लो 3 पन्ना करपल्ल्या कृष्णा देव दल्लो 4 पन्ना करपल्ल्या चरकंडा रा दल्लो 5 पन्ना करपल्ल्या पैद्यान पंडवा दल्लो बली बली 100 पन्ना करपल्ल्या एकदाऱ्या कौरव दल्लो 7 पन्ना करपल्ल्या सड्डणावर सिद्धी दल्लो 8 पन्ना करपल्ल्या अटधिकार राय दल्लो 9 पन्ना करपल्ल्या नौकंड कीर्तिम दल्लो 10 पन्ना करपुत्ता लंका रावणा दल्लो इकर पन्ना करपल्ल्या इकरना सुकळे दल्लो भर पन्ना करपल्ल्या भरकंडा तरी दल्लो 13 पन्ना करपल्ल्या पावथुरा रात दल्लो 14 पन्ना करपल्ल्या गिरी पर्वत दल्लो 15 पन्ना करपल्ल्या पुण्य सूर्या देव दल्लो 16 पन्ना करपुल्ल्या अंगणा पन्या दल्लो 17 पन्ना करपुल्ल्या सगरारा से दल्लो 8 पन्ना करपुल्ल्या अष्टवान देव दल्लो 19 पन्ना करपुल्ल्या विघ्नेश्वर देव दल्लो 20 पन्ना करपुल्ल्या ईश्वर देव परपती दल्लो 20 पन्ना 20 देवा दल्लेले एक गाणं आणि ते या देवाला संबंधपट्टी या पुरा सांगले पुरता देवा सृष्टी करते शिगमेल स्टार्टिंग जातोले नेक्स्ट गुम्माटा गणे हा गुमटा गणे आणि एक दर्शन एक गणे हा ते सांगून मी राबवता आणि ते गुमटाला देव उंट करते एक गणे हा त्या सांगून गुमटा गणे सांगून लास्ट करता या गणे सांगत राहताना देव दर्शन येतात दर्शन येणं माहिती वाग्दान दिते त्या गोरात प्रपोत्रा दंगरा वैरे सनना पुलारे प्रपोत्रा दंगरा वैरे सनना पुलारे पुलाला परिंबोळो पळो राजा रे पुलाला परिंबोळो पळो राजा रे पुलाला परिंबळो राणी बगेलो
परिंबळो राणी बघेलो फुलाला परिंबळो घेऊन आगालो फुलाला परिंबळो घेऊन आगालो दायो दायो शिवते मोगरे कुंटून गेलो दायो दायो शिवती मुगरी गुंतून गेलो नंदना ज्योती नरेने नऊन गेले नंदना ज्योती नरेने नऊन गेले मुकू मरे नरेनी दून गेले अंत्यके घुमटे गाण्या घुमट्याले तीन रीत राहते एक उडते गाणं हे उडतं गाणं एक 100 गाणे असो पुरा एक आणि चालते गाणं तांतूक एक मस्त राहतंय एक त्या सांगू ना सांगलं रे आमगेले ಬೇರೆ ಬೇರೆ एक 46 कूड कट्टास आहे तिंग हग्गो ಬೇರೆ ಬೇರೆ गाणे सांगत राहते एक साधारण एक 30-40 मुगीನ संग्रह उडते चालतो गाणे ते एक उडते गाणे एक परिचय करू का ट्राय करता अगो दये याते सरपोळो ओजे याते गंगा दये याते सरपोळो उजे याते गंगा अग सरपोळो चेंडोळो हेमता गंगा सरपोळो चेंडोळो हेमता गंगा अग तैतो कटे देवो येनो सिगी मोर सेला तैतो कटे देवो येनो सिगी मोर सेला पुरा सांगणे हे 2 घाट मात्र सांगितले आणि ते के साल्त गाणे अमाचे नमाना तुळोचे मैया मे दरो देवाले पये अमाचे नमाना तुळोचे मैया मे दरो देवाले पये यामी दरो देवाले पये केळो या निरो पये कोदल यामी दरो देवाले पये केळो या निरो पयो कोदल अरे केळया बतला रे ओ अरे केळया बतेल रे गा गुम्माट शिगुम्मा गुम्माट येल्पुंदे बाहेर गतो गाणे म्हणून राहते एक आणि बेत्तेर होतो गाणाटे ते एक 2 परिचय करता गारंतो कोण वो बायंतो अंगणले दिवो वो काडेनो गारंतो कोण वो बायंतो अंगणले दिवो वो काडेनो रे अंगणले दिवो वो काडेनो अंगणले दिवो वो नामेनो रे अंगणले दिवो वो नावेनो दरंटले बागेलो वो काडेनो रे दरंटले बागेलो वो काडेनो पैदणो पंडावो एल्ले बेत्तेरे मेळाले बेत्तेरित्ते घर रात्ते जेवण रात्ते अगो तेंगे अतिथी सत्कार अगो दालपुंदे बार सत्ताय एक गाणं सांगू ना एक धन्यवाद सांगतो एक रीती गाणे
रावणले आयतो रो बैरे साराल रावणले आयतो रो बैरे साराल गगोरचे शिमळे गेनो पणिया गेले गगोरचे शिमळे गेनो पणिया गेले लगो बंदो ताल्या का पणिया गेले लगो बंदो ताल्या का पणिया गेले लास्ट शिगुम राबोयतो एक गाणं सांगून क्लोज करतो मला अर्ध करणे केळी गो नाट्य रे केळिया पाते केळी गो नाट्य केळिया पते शोषणे नटोल शपोनातने शोषणे नटोला शपनापने फक्त धन्यवाद.